बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सुमिया दुर्गेसाची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं
नमस्कार भावा भयणीनो, आयज नोवेनाचो चवथो दीस. आयचो विशय जावन आसा वचात आपोस्लांचे राणे भाशेन. जेजूक दुसऱ्यांक दिवन शुभ वर्तमान पोरगोटात. देवान मारयेक जेजूची आवय जावंक विचून काडली आनी तिणें जेजूक जल्माक हाडून आख्या संवसारा पासत ओपून दिलो. तशेंच जेजून कुर्सार उमकळटाना आपल्या आवयक जुवाव आपल्या शिसाच्या आदी करून आमकांय तिका आमची माय म्हणचे वते बाग फावो केले. मारिया आमची सोर्गीची माय, आपोस्लांची राणी. जेजूच्या मरना उपरांत ती शिसाची सांगाता रावन तांकां मात दोशोवन दिताली, तांच्या सांगाता मागणें करताली आनी ताका आपलो दीस दिताली. आमी सोगली जेजूचे शीस. मारिया जावन आसा आम सगल्याची राणी. तर आयच्या नोवेनांत आमी मारिया भाशेन जेजूक आमच्या जिवितान खरेपणीन आपणावन ताका दुसऱ्यांक दिवन कुर्बेन शुभ वर्तमान पोरगोटूंक तिचीच मोजोत आनी देव बापाची कृपा आमकां मागुया. आनी जदी बॉडी आमी मारिया आमचे बराबर आसा, जे भाशेन मारिया आपोस्लांक तिणें सांगात दिलो जेन्ना आपोस भिवन सेनेकलांत आशिल्ले आनीक सावी माय तांचे बराबर आशिल्ली, तांचे बराबर मागणी करताली, ते भाशेन सावी माय आमचे बराबर ह्या संवसारी जिवितांत आमकां सांगात करता, भोव करून आमच्या आगोंदाच्या वेळार. पूण जाते बॉडी तिच्या आसण्याचेर आमी विसर घातल्या, तिचो आदार मागूंक आमी विसरल्या. ह्या आनी सगळ्या चुकींक लागून देवा लागीं बक्षुणी मागुया. आनी प्राचीत रितीन वांटो घेवन देवा लागीं बक्षुणी मागुया. मारिया आपोस्लांची राणी. सदांच देवाचे उतर पालूंक ती आयती जाली आनी देवान तिका दिलेली जबाबदारी तिणें पालून आमकां सगळ्यांक जेजू दिलो. पूण आमकां जायते फावटी देवाचे उतर मांडून घेवंक आगोड लागता. मारिया भाशेन देवाच्या उतराक हय म्हणून आमी चुकल्या. सोम्या काकूतकर. सुमिया काकूतकर. मारिया आपोस्तलांची राणी. जेजूच्या मरना उपरांत शीस सगळेच भिलेले. हे वेळार मारियाच तांचो दीस आनी परवासो जाता. जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत अडचणेक सांपडटा तेन्ना मारिया आमची माय आमच्या सांगाता आसा म्हूण वळखूंक आमी चुकल्या. क्रिस्ता काकूतकर. क्रिस्ता काकूतकर. मारिया आपोस्तलाची राणी. जेन्ना जेजू आपल्या आवयक आपल्या शिसान आज्ञा केली तेन्ना ती आमाम सगळ्यांची आवय जाली. जेजू आपल्या आवयक सदांच मानान लेखी, पूण जायते फावटी आमी तिका फावो तो मान दिवंक चुकलीं. सायबिणीची भेट आमचे घोराब्यांनी जाता तेन्ना आमी बरे भाशेन तिका येवकार दिवंक विसरल्या. आमकां बोगोस सायबा. सोम्या आमची काकूतकर. सुमिया काकूतकर. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. एमीस आर्गांच्या मोलान दिता. फ्लॉसी फेर्नांडीस देवान सायबिणीची उदरी आनी आपल्या कृपेन तिका बरी केल्या ह्या पासत देवाक आर्गां दिवया. तशेंच आयज आमचे संदेशकान
तशेंच युकरिस्टीक मिनिस्टर मारिया नोरोना आपलो वाडदीस संभ्रमता. स्टेफनी सुवारीस बी आमची भयण आपलो वाडदीस संभ्रमता. आनीक किस्तोदेव इस्तेवास आनी तशेंच सोर्गीस लियांड्र आब्रेव आनी फ्रांसीस फेर्नांडीस हांचे पासत मागुया. देवान हांचे सगळ्यांचे आशिर्वाद घालून तांचे पासत मागुया. आनी हाची मिसाची मांडावळ करता सेंट फिलीप दोतोरीचो जोमो तांचेर आनी ताच्या टिचरींचेर आशिर्वाद घालूंक तांचे पासत हे मिसात मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुर्दी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागयो निती आंकवारी मारयेचे विनोनीन ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणूचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ताचो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता राजभर चलयता सासणूच्या सासणां. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. जैतुनाच्या दोंगरार थावन शीस जेरुसल्याक पडटले. एका सोनवारचे वाटे इतलो हो दोंगर जेरुसल्याक लागीं उरता. शारांत भितर सरतच ते रावताले त्या उंचल्या कुड्यांत गेले. ते हे पेद्रू, जुआंव, जाकोब, आंद्रे, फिलीप, तोमे, बार्तोलोम्यो, मातेव, आल्फिवाचो पूत जाकोब आनी हुर्बेवोन सिमाव आनी जाकोबाचो पूत जुदास. जेजूचे माये मारये आनी ताच्या भावा भयणी बरोबर तशेंच एरा ओस्तोऱ्या सांगाती ते सगळे एकाच मनान मागणें करीत आसले. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा तुज्या समर्थीचो हांव कितलो मोग करता. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा तुजे समर्थीचो हांव कितलो मोग करता. तुजे समर्थीचो हांव मोग करता कितलो. दिसभर ती म्हज्या मनांतूच आसा. तुज्यो आज्ञा सदांच म्हजें जिवीत चलयता. ताचे वरवीं तुवें म्हाका म्हज्या दुस्माना परस शाणो केलाय. आमचो जबाब. सर्वेस्परा तुज्या समर्थीचो हांव कितलो मोग करता. तुजी खुशी हांव नियालीत आसा देखून सगळ्या म्हज्या गुरू परस हांव शाणो जाला. तुजे कायदे सांबाळटा देखून जाणट्यांचे जानवाये परस अदीक व्हड म्हजी जानवाय. जबाब. तुजे समर्थीचो हांव कितलो मोग करता. तुज्या उतराक पालो दिवचे खातीर पातकांच्या मार्गार हांव पांय दवरिना. तुज्या कायद्यांक पाट करून हांव चलना कित्याक तूंच म्हाका ताची समजणी दिताय. जबाब. सर्वेस्परा तुजी समर्थीचो हांव कितलो मोग करता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया.
जेजूच्या कुर्साची ताची आवय, ताची आवयची भयण क्लेफासाची पोतीन मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो बी आसल्यो. आपल्या आवयक आनी ताच्या कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेसून आवयक म्हणलें, वस्तरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. म्हाका दिसता भुरगीं पावसाक भियेलीं आनी घरांत रावलीं न्हू. भुरग्यां बरोबर आवय बापूय भियेलीं. बाबा आमी वच न्हू पावस पडटा जाय तो. बरें. डेवीड, वॉट इज टुडेज थीम? विशय कितें आयज? डोंट लूक एट द मॉनिटर. वॉट वी आर टॉकिंग ऑन? Mother Mary, Queen of heaven and earth. Are you on earth or in heaven now? Nixon, Queen of Apostles. Okay. Maria, Apostolanchi Rani. No? So both the readings today, they talk about Mother Mary being the Queen of Apostles. The first reading is about what? I'll go front. Okay, little. Okay. What do you see in the picture? कितें पळयतात? David. कितें पळयता रे? पिक्चरांत कोण आसा? Mother Mary and Apostles. कितें करतात ते? What do they do? And where are they? Whose room? What is that room called? If we were attentive today in the first reading, it is there. This picture, this reading is taken from the first reading today. The picture. So what it shows? Mother Mary along with, and there were some women also. So what they were doing? कितें करतात? Moses. What are they doing there? They are drinking whiskey. They are eating some biryani. What are they doing? They are doing something. What? Why they are praying? Why? Were they happy? Were they sad? This is called upper room. Okay? The room is still there in Jerusalem, but now we can't go. But this room is still there. Upper room. So what they were doing there in the upper room? कितें करताले? Moses. रूमान कितें करताले रे? DJ म्युजीक आयकताले? नाचतालीं सगळीं रॉक म्युजीक घालून. But they were gathered why? They were gathered because there was fear. Fear of what? Why was there fear? कित्याक भिरांत आसली? Because they were afraid that they also might be killed like Jesus. They saw how Jesus was killed. So all of them were afraid. And they had closed their doors. Along with Mother Mary. Mother Mary also. So Mother Mary was comforting them. Don't be afraid. My son has promised a savior, a paraclete, helper, and he will send. So, what she was doing? She was comforting them. And then what happened afterwards?
we see who came? The Holy Spirit comes. Pavitra Atma yeta तांचे सगळ्यांचेर. So this picture is very, very important. Why? कित्याक? Why this picture is important? What was born? What was born when the Holy Spirit came? What was born? The church was born. Church. Povit Soba Zolma Kaili. That's why this picture is important, because you see, all the apostles were there. Who are the apostles? What are the names? Peter and John, James and Andrew, Philip and Thomas, Bartholomew, Matthew, James, son of Alphaeus, Simon the Zealot, Judas, and Judas, the son of James. Not the other one. What happened to other Judas? He went for picnic. Where he went? There were two Judas. One Judas, what he did? Huh? Betrayed. After betraying, what he did, man? He went, packed his bag and went for holiday. Okay, with all the silver coins, I'm going for vacation. I'm going to USA. He did like that. What he did? He hanged himself. Where? At the fan. In the room there was fan. Is it David? David, this thing you should know. He hanged himself under one tree. Okay? So, and all these with one accord were devoting themselves to prayer together with women and Mary, the mother of Jesus, and his brothers. Brothers means cousins. Okay? So, kite gomtanga, what do we see here? The title Mary, Queen of Apostles, comes from here. She was there, the Holy Spirit came, and since Jesus, her son, is called a king, naturally his mother is also called queen. So as a result, she was queen of the apostles. Okay? Okay, let us go back to the... Okay, what is this? This picture is about what? What is Jesus doing? Jesus is telling mother, "Tum bore basheen raw, म्हजो वेळ जालो, हांव वयतां, टाटा." Is it? What is said, man, David? What did David say? No, not you. What did Jesus say to his mother? Mommy? What? I read in the gospel and it is there. What? Huh? What did Jesus say, man, to John? So very short here, just one verse. So when Jesus saw his mother and the disciple whom he loved standing nearby, he said to his mother, "Woman, behold your son." Then he said to the disciple, "Behold your mother." And from that hour, the disciple took her into his own household. So what it means here, that Jesus hands over his mother to the apostle. That means to every one of us. So this is, both the readings are very important because they signify that Mary is our mother, she is our queen. Okay? Yeah. Go a little. Okay. So what it means, queen of the apostles? The apostles understood better than anyone else the great privileges of Mary. Why? Because they were there with her. They recognized her virtues
For they knew how she had cooperated in the work of redemption. They knew Jesus loved her. So during public life of Jesus, they were closely associated with Mother Mary. They were with her through the suffering. With Mary, they persevered in prayer in the upper room, waiting for the Holy Spirit. So during this association, even Jesus, before the death and the resurrection, the apostles came to know her as a queen. So all these reasons are there. Okay, why she is supposed to be called as a mother. Okay. So one more reason is what? The apostles were zealous, but they had their own defects. But Mother Mary, what were the defects? They sometimes lack of courage, lack of faith, lack of humility, meekness. But on the other hand, Mary was perfect in virtues, especially missionary zeal and sacrifice. That's why she merited the title Queen of Apostles. Okay, next. Next. Okay. Now to sum up, Maria Apostolanची Rani. Kidak she is the chosen to be mother of Jesus. She accepted God's will. देवाची कोशी तिने केली without asking for details or explanation. She is the example of faith. भावार्थाची ती वस्तुरी. आणि she is a friend and mentor. म्हणजे अपोस्तलांची ती बुजवण झाली. अपोस्तलांक तिने वाट दाखवली. And she was also seen as a leader and a servant. Because of all these qualities, Mother Mary is considered as the Queen of Apostles. Okay? Now one question. What are the names of 12 apostles? कौन सांगता म्हाका? Okay. Peter, James, Bartholomew, Thomas, Philip. कितले आले? Only 5. And where are the 6? Simon? Which Simon? There are one more Simon here in the church. Which Simon? So she knows only 5. David, you know, right? You have to say from beginning. So you see, name of the apostles, all the apostles kidnapped केले आणि ओदो दोल्ले. Seven. So no points today. Okay? उभी राहूया. आमची गरजो आमची मागणी देवा मुखार आमी भरूया. आमच्या पवित्र सुबेच्या फुडाऱ्यांनी आमच्या स्वर्गीचे आवयचो मोग आनी भोक्ती आपल्या परजेच्या काळजांत रिगूंक आनी ताचे भोक्ती विशीं प्रश्न उपरासतात तेन्ना फावो ती शिकवण दिवन प्रश्न सुटावे करूंक ते वावुरले पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया.
तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दर एका धर्माच्या मनशाक आपलो दर परगटूंक फावो ती सोंपेपणा मनशांक आपलो दर परगटूंक एक सारकें मेकलेपण दिवंक बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. आमी सगळीं क्रिस्ती भाव भयणींनो जेजूक आमच्या जिवितांत खरेपणीन आपणूक तेका दुसऱ्यांक दिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. आयच्या नोव्हेनाची मांडावळ करतल्या सेंट फिलीप ह्या जम्याच्या भुरग्यांक तशेंच संदेशकारांक देवान सदांच आपल्या आसऱ्या काळ दवरूंक आनी सदांच तांकां शुभ वर्तमान परगटूंक आपली गोठाय दिवंक बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. बोदळ बापाची मागणी आमी वयल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका तावी आमची गरजो आमचें मन तुज्या जाणवेन बरेपणान ती आमकां फावो कर. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. मोशी बाबदे आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सामोण मागान. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेच गोडवान घेवं. सगळींची बापा तुझे पुताची आवय आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संरोसान आमी एकठांय जाल्या ह्या पासो देणी आमी तुका भोक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी साबिमायचे विनवणेन तुजे देवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता क्रिस्त आमचे सुम्या वरवीं. सर्वेस्फूर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बरया.
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व देवा सासुच देवा सर्व काणीन सर्व टायम तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती मारयेक आमी नमन करतना एका तळ्यान तुका वखणटा तुका वनिता तुजी किर्ती बुरगटाव आपल्या अंकपणाची बोडबीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या क्लेस्पिताची ती आवय जाली आनी सासीक प्रकाश हिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताजे जेशीन देवदूत आनी सगळीचो सगळो दलबा तुजी तो महिमा वखणटात तांचे संगाती आमी धाडून आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवा उत्सर्गीन तुका सोयसो उत्सर्गीन तुका सोयसो सर्वेस्पराचे नावी येता ताकासो उत्सर्गीन तुका सोयसो उत्सर्गीन तुका सोयसो. बापा करोसून पवित्र सगळ्या पवित्राचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजिणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस मरण सोसूंक गोंयच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाचूच आनी कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी तें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवी आनी सासणीक कोरडाचें रगत पातकांचे भक्षणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस तुमचे पासत हें वरावतलें हें म्हजें उगडासा करात. आमी पयलो जबाब दिवन बाचूक परगटुया. सुमया जेजू पण आमी परगटाव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सर्वींची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत शेवतल्या मासूम दिसता पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की तुमी चेर विस्तारले तुजे पवित्र शुभेच्छा उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागन बापा फिलीप नेरे आमचे गौरी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनर्समर्पणाचो बरबस मेळ्ळ्यान ते आमच्या बाबां भयणीची काकूत कर तांकां तुजी सगळी मिळणा समेस्तांक तुजे पोजवडीत गांवडीपण फावो कर. आमा समेस्तांची आयज आपलो वाडदीस मनयता मारिया तशेंच स्टेफनी आनी दुसऱ्यांची तांचेर आशिर्वाद घाल. आयचे मीस पिडिता फ्लॉसीचेर आनी दुसऱ्यांचेर आशिर्वाद घाल. अशें अंकपा मर देवाचे माये सांगाती ती शेपती भाग्यन तुसे भाग्यन दवरता सर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासूच्या सुखान आमकां बांटो दी. ताचे सांगता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या आसना. आमच्या जिवितान सदांच मारिये आमकां सांगात करता भोव करून जेन्ना आमी आमचेर वायट परिस्थिती येता तेन्ना मारिये आमकां आमचे बरोबर आसा. तुजे भाशेन आपोस्तांचे बरोबर ती आसली तरच भावात तुज्या आसण्याचेर आमकां दी म्हूण
देवाची कृपा आमकां आमच्या बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी गोशी सरकार सुद्दां तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षतांव तशी आमची पत्कां मुगोस आनी आमकां तळ्ळेंक पडूं दिनाका पूण वाड्यांतली आमकां निवार. सर्वेस्पर आसो वाड्यांतली आमकां निवार. दोया कोणे जिवितांत सुवस्के आमकां दी सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबण राज्य साशणेक आमी बोर भाशेन उतरेक तांव तर आमकां तुजी दा काकलो 300 पत्कां सिटोय आनी सर वखदांतली वाटाय. पदवी आनी मोहिमा तुजी सुमिया जेरुगिसा तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वाड दीस घाल आनी तुजे कशें तुका शांती दिता. तूंच तुका एकपणान सांबाळ जो जी येता राजभूत चलिता सासनशे आसना. सुम्याची शांती सुद्दां घाल तुमची सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिले संवसाराचे पाप खातीर आमची काकूर देवाची शिले संवसाराचे पाप खातीर आमची काकूर देवाची शिले संवसाराचे पाप खातीर आमकां शांती दी. सुमिया जेरुगिसा तुजी कुंड कोता हांव शेम घेता. ती म्हजेर जोडटी आनी कास्टडना सांग पूण तुजी काकूर म्हजी येत तशीच कुडीक बरो की नकत दिवं. हो जण आसा जिवू जेजू जो आमकां जोण एकल्याक ताचे आवयची आसऱ्या काल. ती आमची राणी, ती आमचे पासत मागता, तिचे आसऱ्या काल रावंक उलो करता. ताच्या जेवणात तुमी सगल्यांक सगल्यांत ती सुभागी. सुमिया तुमी भितर म्हाका फावना पूण तुजे कास्त्रान म्हाका बलो कशी. Jesu ciku kami sugli, Jesu mosto kami sande, ikut spivot sogliagan kau, Jesu wanta aplerago, eka jivan amka bota. Priti mogan kalsa sorda eka zurdian amgavato tori kutskor ami salyam Jesu chikur ami sogli Jesu mosto ami sante.
उबी रावया. प्रार्थुया. कोणवेळा बापा भाग्यवंत आंकवा मरेक आमी मान दितना तुवें आमकां सुखीच्या देण्यान बुडलें देखून आमी संतोषपुरीत जाल्या आनी विस्वासांत कोलो मारता तेच आंकवार मायची देख घेवन तेचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या श्रीवणराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. अशें बसूया. Dear Almighty God, and Mary, my mother, I come before you with a humble heart, which is overflowing with gratitude and love. Thank you for saving me during my recent serious illness. Lord Jesus, your mercy and grace are boundless, and so is the everlasting love. I am a testament to your healing power. You lifted me from the depths of suffering and restored my health. I am forever in your debt. Praise and glory be to your name. Mary, my mother, your intercession and motherly care embraced me during my darkest moments. You gave me hope and courage during my days in the ICU and the steady recovery time during my days at home. Your love has strengthened me. तर फ्लॉसी आमची बोनीन देवाक आर्गां दिला. देवान तेची सगळी जायती वचोऱ्यां केली. जेन्ना ती बरी नासली तेन्ना देवान तिका मरणांतली कशी वाटायली हे पासत आयज आर्गांच्या मोलान देवान तेणें देवाक मीस भेटयला. तर देवाची मागणी आनी देवाचो दार तेजी सगळें आसूं म्हूण आमी आमची मागणी चालूच दवरुया. आयज आमी दिन वाचता के भाशेन टिचर सिसिलिया, टिचर सर स्टीवन, बागीन फिलीप हाच्या जम्यांक बरे भाशेन मांडावळ केल्या देखून आमी आतां मागणी करतल्या. सभी माझा उबी रावया. मागणी आमी सगळ्यांनी आपुण्यांचे मागणें करचें. देवा आमचे बापा, उरुंबाक थाव तुवें तुज्या एकल्याच पुताक मनशा कुळाचो महायाज्ञीक म्हूण पवित्र आत्म्याच्या आसण्यान आमच्यो फिरगुजेच्यो ल्हान क्रिस्ती समुदाय गोडसांव आनी तुटून आसल्या बानपासांनी गुंथून तांच्या एकवटान आनी वावरान क्रिस्ताक दाखोल करूंक आनी देव आपुणी तांच्या कुडल्यान उपसूंक आमी मागता. सुम्या जेजू आमकां पवित्र याज्ञीक आनी मोठवाशी दी. मिसाची भेट समरुंबूंक ल्हानांक तुजे सोशी हाडूंक बावडतांचो बावार्थ अदीक थिरावंक शुभ वर्तमान सगळ्यांक खुरगटूंक पातक्यांक बक्षणी फावो करूंक जिविताच्या उंड्या वरवीं आत्म्याची भूक मारूंक पिडेस्तांक आनी मरणाचे तळी आसल्यांक उजवण दिवंक तुजें राज आमचे मदें स्थापूंक मारे आमचे याज्ञिकाची आवय आमचे पासून माग आनी आमकां अदीक पवित्र याज्ञीक आनी मोडवाशी सोडून घे. संजा बतीस आमचे पासून विनंती कर.
आमच्या भुरग्यांनी तशेंच पी टी ए मेंबरांनी कॅन्टीन घातलां भायर तांकां आदार करचो म्हूण मागता. Doriacha taranoma Devak poslole mai Aquari sodans Aquari sodans Sorgin chandaranoma Sorgin chandaranoma मग आमचे पासून भोवभाग्यवंत मोहन साहेबींनी आमकां फावसावच्या जेजू क्रिस्तान बसायला ते प्रार्थुया सर्वेस्वरा देवा भोवभाग्यवंत आंकवार मारेक आमी ह्या भोक्तीन वंदना जशी तिका तुवें कुरपेन बोरली तशें आमकां तिचे विनोणीन दिसान दीस उदी कुरपेन बोर आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. देवाचो आदार आमचे सोबे आसो. आमी मारिया नोरोनाक आनी दुसरी जाचो वाडदीस ताका बीश करतल्यो. तुझ्या आहे आमकां बाळगून दवर तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर भुरगीं तोरणी जाणटी सगलो विश्वास दवरून एका ताळ्यांत माई मुलो माता प्रभू तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून